सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवाचो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 21 वोल 33 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 21 and verses 33 to 45. दाखामळ्यांतल्या वक्लांची वपार. आणि एक वपार ऐका एकलो बुंखार आसलो. ताणें एक दाखामळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोय घाली. ताचे मदें दाका रोसाक एक घाण्या पोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. उपरांत मोळो वक्लांक गेनीक दिवन तो परगांवाक गेलो. फळ पिकचो वेळेतच गेनी बाबतीं फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें वक्लां सरशीं धाडले. पूण त्या वक्लांनी ताच्या साकरांक धरले आनी एकल्याक ताणें सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक पात्रायलो. परत्यान ताणें पयलींच्या प्रास चड हेर साकरांक धाडले. पूण वक्लांनी तांकांय तेच परी चलयले. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हणून ताणें चिंतलें. पूण पुता पळयताच त्या वक्लांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, अळे दायजाचो वारसदार येया, ताका आमी लगाड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. अशें ताका तांणी धरलो आनी दाखामळ्यांतलो भायर व्हरून घाल जिवशी मारलो. तर दाखामळ्याचो धनी पाटी येतस त्या वक्लांच्यांक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात. ते म्हणाले, त्या नश्ट्यांक तो लागाड काडटलो आनी आपलो दाखामळो पावो त्या वेळार घेवन परिकर्तल्यांक गेनीक दितलो. ताका जेजू म्हणालो, पळयत पुस्तक हे परी बरो नासलें तुमी वाचलां मू. बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडलेलो पातोरूच जावंक पावलो मुल्या पातोरू. सरस्वतीचें काम तें आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाचें राज्य तुमचें तावन काण व्हरतलें आनी फावो तो फळ दितल्या लोकांक तें दितलें. प्रधान याजक आनी परिजेव ताचे ओपार आयकल्ल्या वेळार आपणांच विशांत तो उलयता म्हूण समजलें. ताका ते कैद करते, पूण लोक ताका प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्ल्यान लोकांची तांकां भिरांत आसली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडलेलो पातोरस जालो मुल्या पातोरू. सरस्वतीचें काम हें. तुमच्या जिवितांत भावान आनी भयण्यानो केन्नाय कोणी तुमकां आपोवन व्हरूंक आयल्यात म्हूण चिंत्या. ते तांचे कितें स्कुटार घेवन आयल्यात किंवा कार घेवन आयल्यात आनी तुमी म्हणटात ना तुवें येजे परतून आपोवन व्हरचे परतून म्हाका पाटी हाडिजे. ना तूं तुज्या कारार मुखल्यान वच, हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हणून. साबारपीट जालां ना तुमच्या जिवितांत. आनी तशें वेता वेताना हांगा उक्त्या रस्त्यार तुमकां मुखलो मनीस सारको दिसता. वेता वेताना ताजी गाडी पळोवन तुमी ताजो फाटलाव करून वेतात. पूण येस्कोडी तावन थंय पक्षीगेरे तावन हळ्ळेंगाड येताना कितें मेळटा? हायवे मेळटा. हायवेर तांची गाडी पयले येताना आनी एक गाडी मोदें आयली आनी तुजी गाडी त्या नव्या गाडयेच्या फाटल्यान व्हरली आनी त्या जाल्यार तूं तीन पळयताय. म्हाका वाट दाखोवन खंय पावलो दिसता घेवन पळयताय. तशें पळयता पळयता आनी एक गाडी आयली मदें. मुखल्या तुका वाट दाखोवच्या गाडये मदें आनी एक गाडी आयली. 2 गाडये फाटल्यान तूं आनी तीन पळयताय खंय म्हणून. वय मू तशें म्हणटाना 2 न्हय 3 न्हय जायत्यो गाडयो आयल्यो आनी त्या मुखल्या गाडयेक तुज्या कितें म्हणटात तूं खंय गेली म्हणून विसरालोय. खंय वचून पावताय? तेन्ना तूं आनी हांव आमी खंय वचून पावता? आतां व्हडणी आतां तुमचे कडेन मोबायल आसा फादर आमी फोन करून त्या मुखल्याक रावयता राव सायबा खंय गेलाय म्हणून न्ही. या तूं मुखार गेलो खंय वचूं दी हांव GPS घालून येता म्हणटाय न्ही. म्हाका लोकेशन धाड म्हणून. हांव कित्याक तुमकां अशें दाखलो दिता म्हळ्यार भाव म्हयनो ह्याच रितीन आमच्या आत्मीक जिणेंती आमी वाट चुकल्या. वाट दाखयतल्याक आमी आमचे तोंड पयस केला देखून
आमी वाट चुकोवन आज खंय खंय पावल्या खंयसर पावपाचें आसलें आमी थंयसर पावनाशें आमची वाट चुकल्ल्या वरवीं आमी पयस पावल्या देखून आमी म्हणटा न्ही वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावून वाट दाखय तो वाट दाखय हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हज्या सांगाता रावून म्हाका वाट दाखय सौम्या आज आमी सौम्याच्या सांगाता आसावंगी म्हणलें गरजेचें सोमी आमच्या सांगात आसा गी म्हण विचारचें नाका हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला अब्राहम लिंकन असो देव तुज्या पक्षान आसा देखून एक दिवस व्हडली माय ताका म्हणाली तूं जिखताय तुज्या झुजांत म्हणटाना ताणें म्हणलें देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें गरजेचें न्ही हांव देवाच्या पक्षांत आसा गी म्हणलें गरजेचें देव म्हज्या सांगात आसा गी म्हणलें ना गी म्हणलें गरजेचें न्ही हांव देवा सांगात आसा गी म्हणलें गरजेचें देखून आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जाकोबाक आसले 12 पूत आनी तांच्या विशयांत थंयसर बरें करून आमकां विवारसलां न्ही तांच्या विशयांत आमकां ती काणी समजून घेवंक पूण आमच्या जिणेंत आमचें जिवीत खंयसर कशें पावलां ह्या जियेता म्हणलें समजून घेवंक उत्पत्ती ग्रंथांत वचपा 30 आनी 7 आनी वळी 1-28 परत आयकुया उत्पत्ती ग्रंथांत वचपा 30 आनी 7 वळी 1-28 वयर कितें बरयलां जुजे आनी ताचे भाव जुजे कितले भाव आसले जुजे कितले भाव आसले 11 जुजे कोण जाकोबाचो पोत आनी ताका 11 भाव आसले आनी ते 11 भावा वयशांत ते मुखार आमी आयकता आनी पूण ह्या सर 12 जाणां पैकी जाकोबान कोणाचो वर्तवणूक केलो कित्याक लास्टाचो न्ही लास्टाचो बेजमी कित्याक ताका ताज्या उतार प्रायर ताज्या संत पतीन एक जल्म मारलो उरले बरें दोगां आसा तीं नांवां दिल्यांत उपपत्न्यो याक चाकोरन्यो आतां 12 एकल्याक एका बायलेक जल्म मारले न्ही 12 6 जाण एका बायलेक आनी 2 जाण आनी एका बायलेक आनी 2 जाण आनी एका बायलेक आनी 2 जाण आनी एका बायलेक जल्म मारले आसात देखून आयकुया वाचताना आमकां समजतलें आपलो बापय वस्ती करून आसलेल्या कानान देशान जाकोब रावलो ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा खंयच्या देशांत आसलो कानांत न्ही कानान देशांत आसलो आपलो बापय ताजो बापय कोण इजाक हे जाकोबाची काणी जाकोब रावलो कानान देशांत 17 वर्सां प्रायेचो तरणाटो जुजे आपल्या भावा सोवे बोकऱ्यांक सरयतालो पळया न्ही कितले वर्सां ताका 17 वर्सांचो तरणाटो तो आनी 11 नंबर 12 जाणां पैकी ताजे नंबर कितले 11th नंबर 11वे नंबर आनी ताची प्राय 17 वर्सां आपल्या भावा सांगाता बोकऱ्यांक सरयतालो आपल्या बापयच्या साकरणीक बिल्लाक आनी जिल्पाक जल्मल्ल्या पुतांक तो आदार दितलो पण ते असली भाव न्ही ताजी कझिन भावी न्ही आपल्या बापायच्या साकरणीक जिल्पाक आनी बिल्लाक आनी जिल्पाक जल्म मारल्यांक तो आदार दिवन आसलो पळया जुजेचें बरेंपण पळया ताजे काशा भाव न्ही जाल्यार रे ताज्या आवयक जल्म मारले ते न्ही जाल्यार रे बापाय जल्म मारले वय ताज्या आवय जल्मला निकलो मात बेजमी मात्र जाल्यार तो तांकां आदार दितलो मौन समजून घ्या तितलेंच हांवें म्हणचें जुजेचें मौन समजून घे आनी उरल्या 11 जाणांचें मौन आमी मागीर समजून घेतलें आनी तांचे वायट चाली विशान आपल्या बापयक खबर दितलो पळया न्ही हांगास देवचें उतर सांगता जुजे बरे आसली सो उरले वायट चालीचे देखून तुजी साल
हाजे पयलीं हांवें सांगलां न्ही संवसारची साल तुमी आदारी नाकात म्हणटा न्ही रोमा घरा बरोवन San Paolo आवस्वर 12 आणि 2 रोमा चॅप्टर 12 वर्स 2 संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात कित्याक म्हणून परत परत उडास काडी ऐका या संसाराची साल तुम्ही आधारी नाकात. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मना नवी जावं तुमचे जिणेचेंच रुपांतर जावं. हांगाय जुजे ताज्या हेर भावांची साल जावन आसलो आनी कसली साल तांची आणि तांचे वायट साली विशीं वायट साल तुजी म्हजी आमची साल कशी त्या दाल तुका आनी म्हाका सांगता तुजो आनी म्हजो संबंध या संगत कोणाचो म्हणल्यार समजता हें सारकें का तुजी साल समकन कशी तुजें कॅरेक्टर कशें तुजें हावभाव कसो ताजेर वंदोन आसा तुजो सांगात कोणा लागीं म्हणून हांवें जायते फावटी सांगलां टेल मी युअर फ्रेंड्स आय विल टेल यू हू यू आर तुजे इश्ट कोण म्हणून तूं सांग म्हाका आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून आयकलां तुमी एक इंग्लिशांत एक गाद आसा टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स एंड देन आय विल टेल यू हू यू आर तुजे सांगाती कोण तुजी इश्ट कोण सांग आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून म्हळ्यार सर्त कितें कोट्यान सांगता आसलो बरो जाता कोट्यान सांगता आधर्म्या सांगता नश्टान सांगता जी येतलो मनीस बरो जाता देखून तांच्या कोट्या साली विशयांत जुजे आपल्या बापायक खबर दितलो तुमी म्हणटा चाडयाळो म्हणून हांगाय कोणी तुमच्या कोट्या साली विशयांत कोणी येवन फादर जेरीक सांगल्यार तो फादर जेरीचो चमचा म्हणटात फादर जेरीची शिमटी म्हणटा कोणी सांगना ते भिये नाका सांगचें नाका कित्याक कोणाचें लेख आमकां नाका कोणाची जर्ती म्हाका नाका आमचें काम हांगा केवळ तुमकां देवाचें उतर दिवन त्या देवाच्या उतरांचेर तुमी तुमची वरोवणी तपासणी करची तितलेंच हांगा घुमटी धरूंक ना ओत्ताय ओत्ताय सत्राय तो ताच्या भावांक ओत्ताय करिनातलो पूण तांच्या वायट साली विशयांत आपल्या बापायक तो खबर दितलो आनी इस्रायल आपल्या हेरा पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो. आतां तुमी सांगा आतां हांगा जाल्यार वायट सालीचे आसात बऱ्या सालीचे आसात कोणाचो मोग हांवें करीचे धाकल्याक तुमी सांगा वायट सालीचे आसात हांगा बऱ्या सालीचे आसात कोणाक हांवें चड मोग दाखयचे आनी हांगा जाकोब कोणाक चड मोग दाखयता इस्रायल आपल्या हेरा पुतांचो केल्ले प्रास जुजेचो चड मोग करतलो. तरी देवानी तुजो चड मोग करीत जाल्यार तुवें वायट सालीचो जायची की बऱ्या सालीचो जायची बेश्टेच देव मोग करिना जाकोबान जुजेचो मोग केलो कित्याक तो बऱ्या सालीचो सरस्पो देवूय तुजो मोग करता जर तर तूं आनी हांव आमी जाता तर बऱ्या सालीची बऱ्या मोणाची जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी गौरी जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी गरे नितळ मोनाची पवित काळजाची पावतात करे नितळ मोनाची पवित काळजाची सर्गे राजाक पावतात करे. जाकोबान हेरां प्रास जुजेचो चड मोग केलो ते दाळा कित्याक तो ताचे उतार प्रायर जल्मल्लो ताणें ताका लांब हातांचो उतार प्रायर जल्मल्लो मात्र न्ही वडोले आमी आयकलें ताजी साल बरी पण ताच्या भावांची साल खोटी मात्र न्ही उतार प्रायर ताका जल्मल्लो ताणें ताका लांब हातांचो एक दोगलो करून दिल्लो. म्हळ्यार न्ही कोणी बरो जाल्यार ताका आमी बऱ्यांतल्यान बरें दिता वय की न्ही. आतां तुमी मोग दाखयतना कोट्यांक चड बरो मोग दाखयतात की बरें आसल्यांक हांगा जाकोबान तेंच केलें तो बऱ्या सालीचो देखून उतार प्रायर ताका जल्मल्लो देखून लांब हाताचो दोगलो ताणें शिवयलो. आपलो बापय आपल्या हेरा पुताचो केल्ले प्रास
जुजेचो चड मोग करतलो तें ताच्या भावांनी पळयलें. आतां जाता तेंच भाव भयणीनो, कित्याक तो बरो जाला, कित्याक ताचेर बेसांव पडलां, कित्याक ताका आशिर्वादीत केला हें समजना आमी. आतां कायनान आबेलाचो मसोर केलो वय फाटी येया उत्पत्ती ग्रंथाक अवस्व 4 आनी वोळ 7. देव कायनाक सीधा सांगता. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां, तोंड कित्याक बावलां, तूं जर बरें करशी. पळय नेंगी ह्या भावांक जन्मय दिल्या, गिन्यान दिल्या, त्या भावाक देणी दिल्यात, आशिर्वादीत केला, त्या भावाक त्या कुटुंबाक शांती समाधान भरला, म्हणून आमी मोसर पावचेंगी. हांगा देव म्हणटा तूं जर तर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो. आज तुजेर आशिर्वाद पडोंक ना जाल्यार हेरांक दुरसा नाका, देवाक दुरसा नाका. आज देवाक वळखल्यांक, देवाचो चड मोग करतल्यांक देवान आशिर्वादीत केला जाल्यार तें पळोवन तुका पडोना, तुजेर आशिर्वाद देवना म्हणून तांचो मोसर करिनाका. हांगा देवाचें उतर सांगता तुवें जर तर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो. कळ्ळें? कितली बरी शिकोवन दिली भावान. देवाक मानवोचें कर आनी पळया, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वाळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार. आज तुज्या शिकपाचेर वंदून ना तुजें जिवीत, तुज्या दुडवाचेर वंदून ना तुजें जिवीत, तुज्या इश्टागातीचेर वंदून ना तुजें जिवीत. जर तूं देवाक जर तूं बरें करशी तुवें कित्याक देवाक मानूंक नजो. बरें करा आनी देवाक मानवा, ते जाल्यार देव कितें करतलो. तुमी म्हणूंक पुरो ना कोट्यांचेर आशिर्वाद घालताय, बऱ्यांचेर आशिर्वाद घालताय म्हण तूं सांगताय ताजेर घालाय, म्हजेर कित्याक घाली नाय. पूण हांगा देवाचे उतर आमकां सत्राय दिता. कित्याक जाकोबान जुजेचो चड मोग केलो, तो निश्कळंक नितळ मन असो आनी खालते स्वभाव असो, बऱ्या सालीचो. पूण हेरांक तें पळोवंक जावना, देखून ताच्या भावांनी कितें केलें, देखून तांणी ताका इतलो द्वेषलो की. आज द्वेष भाव भयणीनो. आतां द्वेष म्हणलो मोसर म्हणल्यार कित्याक उपजाता. आतां आबेलान कांय वायट केलें सांगा, आबेलान चूक केली या जुजेन कांय चूक केली, पूण ते कांयन कित्याक मोसर पावलो. पटी आनी वाचता कित्याक तो ताची कृत्यां कोटी म्हणटा देवाचे उतार. या जोहांच्या पयल्या पत्रा 3:12 ऐका. 1 John chapter 3:12. कित्याक तो सैतानाच्या पक्षसो. आमी कांय ना बरी जायनाय, वायट सालीचे जायनाय. तो सैतानाचे पक्षेक तो सैतानाच्या पक्षसो आपल्या भावाक ताणें जिवेशी मारलो. आपल्या भावाक ताणें कितें जिवशी मारलो. कित्या पासत ताणें भावाक जिवेशी मारलो. कित्या पासत ताणें आबेला जिवशी मारलो. ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नीतिवन जाल्ली देखून. कायनाची कृत्यां खोटी, हांगा जुजेच्या भावाची चड कृत्यां खोटी. देखून आबेल देवाक मानलो, हांगा जुजे देवाक मानवालो. देवाक मात्र न्ही, जाकोबाकी जुजे मानवालो. आतां मुखार वास, पयलें वासा. एके राती जुजेक एक सोपण पडलें. त्या सोपना विशयान आपल्या भावांक ताणें आनी जेन्ना तो निश्कळंक नितळ देवाक मानवची वडोली सांगला, ते पवित्रपणाची जिणी जियेताय. देव तुजे मुखलें जिवीत, ताजें मुखलें योजन तुका कळयता भाव भयणीनो. देव पयलेंच कळयता तुजे मारिपात. आतां आब्रामाक पयलेंच कळयलें ना, मागीर फाटी हांगासर आब्रामाक कशें पयलेंच पळयलें. पळय हांव तुका कितें करतलो. उत्पत्ती ग्रंथ 12:1 ऐका 3. तुजे तावन हांव कितें करतलो म्हणून आब्रामाक पयलेंच सांगता. पळय ऐका,
सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुज्या देशांतलो भायर सर तुज्या दायच्या गोत्र्यामदलो पळया संबंध म्हणून संवसाराक चिटकोन गोवाक बायलेक चिटकोन आनी काले इश्टांक चिटकोन आनी काले दुसऱ्या वस्तूंक या तुज्या जाग्याक पदवेक अधिकाराक आनी कोणाक चिटकोन तुमी जियेतात न्ही हांगा देव कितें म्हणटा अब्रामाक तुझ्या देशांतलो भायर सर तुझ्या दायच्या गोत्र्यामदलो भायर सर आनी तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच भायर सर आनी हांव दाखयता त्या देशाक वच हांव तुजे थावन एक व्हड परजा उपजायतलो मुखार जावचे विशयान पयल्यान सांगता तूं देवाक मानवाताय तर तूं देवाक काल जावन जियेता तर देवाची खुशी तूं पालताय तर देव पयल्यान सांगता तूं जेतावन एक हांव व्हड परजा उपजायतलो तुजें नांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वत्तें करतलो नाका तुका म्हाका आमकां आशिर्वाद बसयलां आनी तें आपणायचें जाल्यार आतांत मेळना तें त्या घडी येता तुका उतार मेळिल्ल्या घडी येता तुवें कितें जायची आबेला बरी देवाक मानवाची झुजे बरी बरी साल बरी जिनी हांगा झुजेक दाखोवन दिता जेजू सरस्वती कितें दाखोवन दिता ताका स्वप्ना मुखान दाखोवन दिता कितें आयका म्हाका पडलेल्या स्वप्ना विशयांत आयका म्हणालो तो आमी शेतान गोवांच्यो पेंड्यो लून बांदतेल्या एकलो न्ही सक्कड आसले सक्कडां सांगाता जीवन आसतना तो म्हणटा आमी सक्कड सांगाता मेळोन शेतांत गोवांच्यो पेंड्यो बांदतल्या वावर करनासतना आमी हांगा ह्या शेतांत सोम्याच्या शेतांत सक्कड वावर करनासतना समजून घेया आतां म्हाका गाद्याक वचनाकात कळ्ळें बात लुवंक आमी थंय शेतांत त्या गाद्यांत वावर करनासतना कितें जालें तेन्ना म्हजी पेंडी उठोन उबी रावली तुमच्यो पेंड्यो म्हजे पेंडये भोंवतणी रावल्यो सोपान पूण त्या स्वप्ना मारिपात देवाचें योजन आमकां कळीत जाता पूण ताच्या भावांक कळीत जावंक ना ताचे भाव कितें चिंतात ताच्या भावांनी ताका विचारलें तूं कितें आमचो राय जावंक चिंताय तुजी पेंडी नीट रावली आमच्यो पेंड्यो पुराय नमस्कार करतल्यो म्हणल्यार सर कितें तूं नीट रावतलो आमी आट पडटलो सर पडटले तूं कितें राय जावंक सोदताय गी वा आमचेर अधिकार सोलोवंक पळयता आमचेर अधिकार सोलोवंक पळयता गी तो पळयनातलो ताची योजन न्ही पण देवाची योजन आमी खंयच्या मनशाक म्हळ्यार खान उडयता कोयर म्हणून उडयता तो मनीस तुमकां नाका जाय पूण देवाक जाय कोण ह्या संवसाराक नाका जाल्लो कोणाक जाय कोण ह्या आवय बापायक नाका जाल्लो कोणाक जाय कोण समाजाक नाका जाल्लो कोणाक जाय पण तांकां समजना तूं कितें आमचो राय जातलो गी म्हणून ते ताका ताच्या सपनांक आनी उतराक लागून तांणी ताका आनीक किसट द्वेशिलो तुका बरें जातना आनी तुका बरें आनी जावचें आसा तें देव सांगता ना तुमी आनीक मोसर पावतात ते मोसर पावले म्हणटा देव काले ताची योजना बदलिताय तुमी मोसर पावता म्हणून देवान बसयल्लें तेणे ह्या देवान बसयल्लो ताका कितें जावचो आसा तें देव काडटाय ताजे तावन आनी एक सोपान दाखयता रुजू करूंक ऐका उपरांत ताका आनी एक सपन पडलें आनी हें ताणें आपल्या भावांक सांगलें म्हाका आनी एक सपन पडलें तो म्हणालो हे मोसर पावल्या रे हे रागार जाल्या रे हे ताजेर उपराटल्या रे तो कळत्या कळचो नादान म्हणटा आमी इनोसेंट म्हणटा आमी निरापराधी तो कांयच ताचे थंय कापाटपण आमी वचला न्ही मागीर पाटी येता सर जुवांच्या वांजेलांत वचोर 1:40-7 जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:47 जेजू त्या नातानायला विशयान सांगता न्ही पळया खरो इस्रायल गार ताचे थंय कसलेंच कापाटपण ना म्हणून सांगता न्ही ऐका आपणासर शेत येयल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायलकार हाचे थंय कसलेंच कापट ना हांगा जेजूचे थंय कसलेंच कापट ना शुद्ध काळीस नितळ मनास देवाक जाय तेच व्हडले भावान शिकोवणें सांगलें देवाक जाय आमी पवित्र जाल्लीं
देवाक जाय आमी नितळ जाल्ली. झुजा ताका एक धकलो, अब्राहमान एक धकलो, नाजाल्यार आशिर्वाद ना. तुका आनी एका स्वप्ना मुखांतर ह्या स्वपान कितें सांगता? हे पोवटी सूर्यो संद आनी 11 नखेत्रां म्हाका नमस्कार करतली. पळया न्ही, तो ताजें स्वपान सांगता. स्वप्नाचो अर्थ ताका कळीत ना, पूण ताज्या भावांक कळीत जाता. तो ताजें स्वपान सांगता, ताका कळीत ना, पूण ताज्या आवय बापायक भावांक कळीत जाता. पळया न्ही, पळया ताजो बापूय कितें म्हणटा. ह्या स्वप्ना विशयान आपल्या बापयकी ताणें सांगलें. बापायकी सांगलें, जाकोबाकी सांगलें की तितलो मोग केल्या रे, डा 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 म्हणून वचून बडा बडा करतना. आनी ताणें ताका बेश्टायलें. अरे बापय पळय, पयल्यान तो तुजो मोसोर करतात रे ते. पयल्यानच ते तुका सायड लायन केलां. बापाय ताका बेश्टायलें आनी म्हळें, ह्या तुज्या स्वप्नाचो अर्थ कितें? हांव तुजी आवय आनी तुजे भाव तुजे मुखासर पडटले म्हूण तूं चिंताय. कशें समजालें पळया ताका जाकोबाक. सूर्यो बापूय, चंद्र आवय, 11 नखेत्रां म्हळ्यार 11 भाव. कशें पळय, सुर्याचें स्थान कितें, चंद्राचें स्थान कितें आनी 11 नंबर कितें, सगळें पळय न्ही. देवाच्या उतरां मारपाक जायते आमकां शिकोवंक आसा भाव भयणी. जर तर आमी हें चीत दिता तर देवाचें उतार खाली वाचून काडल्यार आमकां समजना, पूण हर एक उतार आमी तें नियाळ करता तर कशें हांगा जाकोबाक समजलें. ओ ह्या स्वप्नाचो अर्थ ओ चंद्र सूर्य म्हळ्यार आपणाचो जागो, चंद्र म्हळ्यार बायलेचो जागो, आनी 11 नखेत्रां म्हळ्यार भुरग्यांचे हाजो मोसर करतल्या त्या 11 हेर पोतांचो जागो. कशें एक आमकां पयलें तें सत्र हे पळया. देवाचें उतार साबारपणी आमी आयकता, हांगा भितर आयकून भायर वेताना गेले उसराले आमी. ते उरलां तर भाव भयणीनो, आमचे साल बदला जाय, आमचें मन बदला जाय, आमची चिंता बदला जाय, आमचें उलोवणें बदला जाय. नाजाल्यार आमी येता आमचें तें कांय बदलाव ना जाल्यार. पोरेक शिकोवन आयकतना ही दोगां चेडवां भुरगीं, तरणाटीं चेडवां भुरगीं त्या देवाच्या सेवाक सश्टी येतात आनी म्हणटात, ब्रदर आमकां USA वचूंक आसा, अमेरिका वचूंक आसा, उंचल्या शिकपाक हायर स्टडीजाक आमी आतां अमेरिका वता. पूण आमी धैर्यान वता, थंय शिकोवंक वता. आनी अमेरिका गेल्यार आमी धैर्यान वता. कित्याक? आमी ल्हान भुरगीं आसतना गेल्ली ती बुन्याद तुवें ती घट्ट आसा. सुमार 20 वर्सां तावन ल्हान भुरगीं आसतना तावन त्या सेवकाचे उतार आयकोन आयकोन ती व्हड जाल्ली. आतां हांगा इंडियांत तांचें शिकप जालें, कॉलेज जालें, हायर स्टडीज म्हणून उंच शिक्षणाक ती अमेरिका वतना हीं दोगांय तरणाटीं चेडवां भुरगीं ताजे सशें वचून म्हणटात खंय, ब्रदर तुवें आमकां घट्ट बुन्याद घाल्याय, देखून आतां अमेरिका वचूंक आमी भियेना. थंय गेल्यार आमच्या भावार्थांत आमी घट्ट रावतले हांव म्हणून. साक्स पळया, ही जायची तुजी आनी म्हजी आमची साक्स भाव भयणी न्हू. इतल्या वर्सां देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोण हिंगे कितें सांगलें म्हणटा आमची बुन्याद हालता तर हे आमचो भावार्थ दंडळटा तर. परच्या शिकोवणेन तें सांगलें, भावार्थ ती म्हळ्यार कोणाक, भावार्थ कोणाचेर? बिलिवर म्हळ्यार बिलीव इन हूम, कोणा सत म्हणटाय. युनिटी म्हणटा आमी म्हळ्यार आमचो एकवट, कोणाचो हें सगळ्यांचो एकवट आसूं, जेजूचो एकवट नाजाल्यार तो एकवट न्ही, एकवट. जेजूचो एकवटल्यार मात्र आमी कोण जेजूचो एकवटल्यार ताजे सो एकवटोंक साथ जाता. आमी जेजूचोच एकवटोंक ना जाल्यार. कोलोसाकारां बरोवन आमी वाचता न्ही ह्या वसवरी 1 आनी वोल्ड 16 तावन तो मस्तक आनी आमी कितें जावन आसा ताज्या कुडीची सांदे. ऐका, ताचे थंय सर्गींची, ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय, कोलोसियन्स चॅप्टर 1:16 ताचे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान रचली. पण ताचे थंय जेजू थंय एकवटल्यांत आनी आमी जेजू एकवटतना आमी तांचे एकवटांत आसा न्ही. तांकां विंगड या तांचे थंय आमी विंगड. ती देवाच्या महिमेन भागीदार जाल्यानंतर आमी जिवंत आसतनाच त्या महिमेन भागीदार जाता जेजूच्या एकवटांत आसलेली आमी.
आणि तो एकवट आम्ही जोडला तर अंगाय कोणचे एकवटांत आसा तांचे सवय आमी एकवटता. देवाचे उतर आमकां तशें तयार करता. पण हांगासर आमी पळयता संवसाराक चिटकल्ले मात्र न्ही हे संवसाराक आशिल्ले लाभदाल्ले हे 11 जाण भाव कितें करतात. देखून ताच्या भावांनी ताचो मोसोर केलो आनी किसट मोसोर केलो. देखून हांवें सांगलें कोणाचे आशिर्वाद पडटाना आमी संतोश पावचे ताचेर आशिर्वाद पडल्यार आमकां आशिर्वाद मेळ्ळे वय की न्ही. आतां ह्या भावांक आनी किसट जानवाय दिल्यार ताचो फायदो कोणा तांकां गी आमकां सांगा. हांगा सेवा करतल्यांचेर आनीक आशिर्वाद पडल्यार तांची उर्बा तांकां मेळिल्ली ती कृपा त्या वरी फायदो कोणाक. हांगा खंय तांकां सांबाळा दवरला गी. कशें पळय तुजी PhD जाल्यार तुका व्हडलो हुद्दो मेळ्ळो तुका त्या दाळा संवसारी रितीन तुवें चिंतयत तो व्हड जालो म्हणून. पर म्हाका ह्यो भयणी मेळोंक आयल्यो आनी तांचो बापूय म्हणजे सांगता शिकतालो. 1-2 क्लासी शिकला तितल्यांत 1ನೇ 2ನೇ 3ನೇ 4ನೇ मात्रीक म्हणून. पूण आवय आनी भुरगीं हांगा रितरेक मागण्या घेताना ताणें सांगलें गे डाडा या फादुजेरीच्या रितरेक या. ताणें कालें म्हाका शिकोवचें तो म्हजो क्लासमेट म्हणलो. बरें जाल्यार क्लासमेट म्हणलो ग्लासमेट म्हणूंक ना. कित्याक म्हळ्यार तो आतां ग्लास काडून आसा. हांव कितें सांगूं सोदता म्हळ्यार भाव भयण आमी इतले हें जालें आमगी कितें म्हणटात मोस्त्री म्हण येत गे कितें म्हण येत आमी इतले हेरांक पळोवन जळटा हांव म्हण येत गे. आतां कोणायकी आतां म्हणजे आतां आमकां थोडे कितें म्हणटात सवलतो लाभल्यात तर कोणायकी मेळिल्ले जानवाय वरी वय की न्ही. आतां बल्ब आसा कोणें सोदून काडलो आर्किमिडीसान वय मू ताका ती जानवाय दिवंक ना जाल्यार आज आमकां हे बल्ब उजवाड आसता आसले तरी आमी म्हणजे आतां देवान ताका जानवाय दिल्ल्या वरी वय की न्ही. देखून ताजो देवाचो आशिर्वाद हेरांचेर पडटना ताजो फायदो तुका आनी म्हाका आमकां. पूण हांगा तांकां समजना ते मोस्त्री तांणी आनी किसड मोसोर केलो म्हणटा देवाचो. आमी करूंक न्हू म्हणच्या सांगचे कोणाचेर हांगा आशिर्वाद पडला जाल्यार पळयतात तुमी हांगा हो भाव आयलो आदल्या हप्त्यांत 2 फावटी भाव स्टॅनी येवन हांगा काले आराधना ताणें काले स्तुती गीत चलोवन व्हेलें आनी मागीर भावा विजयन चलोवन व्हेलें. आज परतून आनी एका भावान विजयन चलोवन व्हेलें आनी मुखार दुसरें येवन चलोवन व्हरतना हेरांनी मोसोर पावचें न्ही. ह्या भावा विनयन हांगा बऱ्यांतलो बरें कितें म्हणटात नियाळ दिलो मोसोर पावचें न्ही संतोश पावाचे आज जेजू ह्या भावा मुखार तुवें आनीक आमकां चड जानवाय दिली. आंतू जाता देवाक महिमा मात्र न्ही आंतू मेळटा तुज्या त्या मनोभावाक तुका बेसांव आशिर्वाद. आशिर्वाद जोडच्यो वाटो तुवें बंद केल्याय गी. वो संबंध देवा कडेन वो संबंध देवाक वळखल्या कडेन तुवें होगडायलाय गी म्हणल्यार सवाल. पण देवाचो संबंध जुजे कडेन कितलो लागशिल्ल्यान आसा त्या संबंधांत जुजे देवाक लागीं आनी देव जुजेक लागीं आसतना ये कोण ताजे 11 भाव त्या संबंधांतून पयस सरतात. लुकसाण कोणाक लुकसाण कोणाक देवाक गी जुजेक गी कोणाक. आज देवाच्या एकवटांत आसलेल्या सवय तुमी लागीं लागीं येतना तो कितें म्हणटात आशिर्वाद ह्या तें बेसांव आमी जोडून घेता भाव भयणी. आतां एक चिंत्या तुमी एक ल्हानशी संवशी हाडल्या लायल्या वय मू आनी ती ताका बऱ्यो एकल्यान पोस पोस करून करून व्हडलो रूख जालो. येदो व्हडलो रूख जाला की फांटे इतले गेल्यात गे दनपारच्या 12 वरार त्या रुखा मळांत कितें आसा एकल्याचो त्याग एकल्याचो वावर एकल्यान ताचें पोशण केलां आनी त्या रुखाक ओड केला वय मू. पूण ताजो फायदो आज देवाच्या सेवेंत आसल्या देवाक मानवालो कोणी तो जावन दी वडोले भावान नाही केलो देवाक मानवालो देवाच्या राजा खातीर त्या सस्नाच्या जिविता खातीर कोण वावरता जाल्यार मोसर पावा नाका. बदला त्या भावा खातीर त्या भयणी खातीर त्या सेवाकां खातीर देवाक अर्गां दिता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकारांक. पण हांगा ते मोसोर पावतात मात न्ही
पूण ताच्या बापयन ह्यो सर्व गजाली आपले मोतीन दवरल्यो. बापायक मात्र बेजार जाता. आमी पोताचो मोग केला म्हणून उरले सकट ताका पयस करतात. ताच्या मतीन ताणें दवरल्यो. ताका दोनी स्वप्नां कळ्ळीं, समजालीं, पण हांकां समजूंक ना. देखून हे कितें करतात? एक दीस जुजेचे सक्कट भाव आपल्या बापयचे हिंड सोरोंक शेकेमाक गेल्ले. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुझे भाव शेकेमांत आमचे. जुजे वचोना, जुजेक व्हरूंक ना तांणी. जुजेक व्हरूंक ते तयार नात. ताका विंगड केला. उरले सकट गेल्यात. 11 जाणी गेल्यात. हाका आपूण व्हरूंक ना. तुमी तो डेप्टी करतात, करना ते. कोणाचो मोसोर आसा जाल्यार ताका आपोवन हाडटात. तुमी जागो आसल्यार गाडयेर जाली येवं दी बसार, नाल्यार येवं दी चलोवन. न्हय, ताका आपूण व्हरूं ना. ताका सोडले. पूण हे गेल्यात शेकेमाक गेल्यात. काल्याक बोकऱ्यां सोरोंक गेल्यात. जाकोबान जुजेक सांगलें, तुझे भाव शेकेमांत आमचे हिंड सरयतात. तुका तांचे सरशी धाडूंक हांवें चिंतलां. पळय न्ही, पूण बापायक हुस्को त्या 11 आसा. कशेंय ते जावं दी, ताजेच पुतणे. देखून जुजेक तो विचारता, तुज्या भावा सरशी वचोंक तुका हांव धाडटा. तूं वचोंक तयार आसाय? हांव तयार आसा. पळय आनी कालत्या काळजाचो कितें म्हणटात, कालत्या स्वभावाचो जुजे कितें म्हणटा? येता धाडा, हांव येता. कित्याक येता म्हणटा? तांणी मोसोर केल्यार आनी तांचो मोसोर, तांणी हाका तिरस्कार केल्यार आनी तांचो तिरस्कार. येता म्हणटा. कांय फाटीमुखार चिंती ना भाव भयणीन. देखून कोणाचें मन नितळ तो तुमी हेरांनी कितलेंय केल्यार तो कितें बरें करनच आसा. जेजू बरें करनच गेलो की ना. ताका कितें करचें, ताज्यो केबड्यो करच्यो, ताजी केळकुलां करची, निंदा करची करनच गेले वय मू. पूण तो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. आनी जुजेव येता. हांव येता बाबा म्हणालो. तर वोस म्हळें ताका इस्रायेलान, तुझे भाव आनी तांचे हिंड कशे आसात म्हूण खबर काड आनी पाट येवन म्हाका ती कळय. काल इतलेच खातीर धाडलो. वस खंय पावल्यात, कितें करतात, खबर काड आनी म्हाका येवन सांग. बापायन चिंतूंक ना, हे आनी कांय चिंतूंक ना. मुखार कितें जावंक आसा म्हणून बापायकी कळीत ना, कांय कळीत ना. हो येता, खालतो जाता आनी येता बापायची खुशी पाळूंक आनी सोदून येता. अशें ताच्या बापयन हेब्रोनाच्या फाल्क्यातावन ताका धाडलो. जुजे शेकेमांत येवन पावलो. थंय शेकेमाक गेल्यात म्हणून येताना सांगून येतात न्ही. खंय येताय रे, खंय येताय रे, शेकूंक येता म्हणटात न्ही थोडे. हे शेकेमाक गेल्यात. आनी जुजेक धाडला शेकेमाक. शेकेमाक येताना येनात. कित्याक शेकेमांत ते खंय गेल्यात? थंय शेतान तो भोंवन आसतना एका मनशान ताका पळयलो आनी ताका विचारलें, तूं कितें सोदताय? हांव म्हज्या भावांक सोदतां, ताणें जाप दिली. उपकार करून ते खंय आसात म्हूण म्हाका सांगशी. त्या मनशान म्हळें, ते हांगा तावन गेल्यात. आमी हांगा तावन दोतानाक या म्हूण तांणी सांगलें. खाली शेकेमाक मात्र. आतां शेकेमान ते मेळोंक ना, तो पाटी आयलो न्ही. पळया न्ही, ताज्या भावांक हाचो हुस्कोच ना. 11 जाणांक ह्या जुजेचो हुस्को किंचित ना. हाज्या बापायन ताका सांगलें, वच खंय मुसार, शेकेमाक मुसार वचून पळय आसा म्हणून. हो शेकेमाक गेलो आनी फाटी येवन सांगितालें, शेकेमान ना बाबा, ते येनात म्हूण सांगितालें वय मू. जाल्यार वो खबर काडटा. थंय आसल्या एका मनशाक विचारता, ते शेकेमान नात, म्हज्या भावांक आयिल्ले, खंय गेल्यात? हाका भावांचो हुस्को आसा पूण भावांक असो हुस्को ना. आमी खंयच्या खंयच्या हातूं आसा. जुजेच्या फाटीन आसांव की ह्या 11 फाटीन आसांव म्हणलें सवाल. आमची मनां कसली, जुजेचे मना बरी गी ह्या उरल्या 11 मना बरी गी म्हणून खबर काडटा. ते दोताना गेल्यात म्हणून पळया न्ही, खबर मेळ्ळीच तो खंय वता. देखून जुजे आपल्या भावांक सोदून दोतानाक गेलो. सोदून गेलो.
जेन्ना तुका हेरांचो हुस्को आसा मोग आसा तूं कितें करताय न्हय सोदून वेताय तांच्या गरजान पावूंक तांकां कुमोग करूंक आमचे तिनू मनोभाव आसा की पळय म्हजें काम जालें हांव म्हजें इतल्याक हांवें कित्याक ताका आदार दिवचे हांवें कित्याक ताका इल्ली कुमोग करीचे दुसऱ्याचो हुस्को तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार आमी खंडीत जावन जुजेचें मन आमी आपणायलां जाल्यार आमी बेगीच हेरांच्या गरजान पावता हेरांचो हुस्को आसा आमकां कळ्ळें तो कश्टात आयकलोस हांगा जुजे तें करता दोतानाक वेता सोदून तांणी ताका पयसतावन देखलो तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मसलत केली पळया न्ही आमच्या मनांत ऑलरेडी मसलात म्हळ्यार मसलात म्हळ्यार कितें येवजन पयसतावन येते लागत पयलें सांगता तांचे पर्यंत गुणगुणता एकामेका सांगून सांगून पळय ताजे विरोध आसलो तो मोसोर आनी सडयतात ताजे विरोध आसले कितें म्हणटा ते हगे सडयतात द्वेश सडयतात पळय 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 आयलो कोण आयलो पळया न्ही तशें उलयतना अर्थ कितें एकलो आनी एकल्या सांगतना आतां हांव येताना तुमी 5 जाण तशें उलयतना अर्थ कितें म्हजे विरोध तुमचो द्वेश वाडयतात की उणो करतात तुमी तशें म्हणून पळया न्ही कितले फावटी आमी तशें उलोवन वाडोवंक ना सोडोवंक ना हेरा विशयांत आमी उलोवन आसलो इल्लो ताज्या मतींत जावं पळय इल्लोच द्वेश आसलो पूण अशें उलोवन तर्क करून ह्या आमच्या संभाशणांत आमी कितले फावटी तो द्वेश वाडोवंक ना सोडोवंक ना हांगा तेंच जाता ताजे भाव म्हणटा ताळो आयलो सपनेली आयलो आनी ताचो जीव काडूंक निर्धार घेतलो ते अटकळ न्ही ताजे बरी आमकां ताका दोगलो मेळ्ळो आमकां मेळोंक ना ताका मोग मेळ्ळो आमकां मेळोंक ना तो म्हळ्यार आमच्या बापायक मोगासो आमकां कांय ना न्ही देखून ते जोडच्या खातीर कसली वाटी आदारतात पळया न्ही मेळटा गे तांकां आजो जीव काडला तांकां मोग मेळटा गे आजो जीव काडला तांकां दोगलो मेळटा गे ह्या कोणाचें नांव पाड केलें आमकां बरें मेळटा गे आमकां विचारूंक जाय आमी आतां कोणाक बरें जालां तर त्या बरें जाल्ल्या मनशाक कित्याक बरें जालां म्हणलें आमी चिंतून न्ही पळोवलो कांय नाक देव कितें म्हणालो तुंय बरें करशी तर देखून आज देवाक मानवून बापायक मानवाल्या वरी ताका मोग मेळ्ळो बापायचो हे बापायक मानवंक ना थंय आनी जुजेक मेळिल्लें आमकां मेळोंक ना म्हणून आमचो पळय मोसोर पळय द्वेश पळया ये ताका लागड काडया ते एकामेका लागीं सांगी लागले पळय सपनेली येता येया आमी ताचो जीव काडया आनी उदक नातलेले एके बांयन ताका घालया कसली एक मसलात पळया मांडणी पळयांची जीव काडया आनी उदक नातलेल्या बांयन घालया एके क्रूर मनशातीन ताका ग्राशिलो म्हूण सांगया उपरांत ताची सपनां कितें जातली म्हूण पळोवया पळया भाव भयणीनो तुमी कितली देवाच्या योजना विरोध कोणी सगळो संवसार उपराटल्या रे देवाचे योजन तें जारी जातालें म्हळ्यार खंडीत हांचो कितें मसलात कितें आका जीव काडया ताका उदक नातलेल्या बांयत घालया आनी पळया ताजी सपनां कशी देव असो सांगात आपणायल्ल्या कडेन चॅलेंज करिनाका हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही की हांगासर 2014 इस्व्यांत हें सुरू करच्या पयलें 2013 इस्व्यांत आमकां तें केन्ना करता आमकां तो जागो सोडीचे पडलो आनी ट्रिनिटीकारांत आमी तें मागणी करनासतना हो जागो इल्लो ल्हानसो पळोवन ह्या जाग्यार आमी अशें मांडून हाडल्या उपरांत थोडे आयले मागण्यांत आसलेत कोण म्हजे सवय आसलेत म्हाका म्हणाल ना तुका थंय कशें करतात पळयता म्हणटात म्हणून तुका थंयसर कशें सुरू करता हें पळयता म्हणून मागण्यांत आसलेत मनीस ना आमी मागण्यांत आसा आमी बावरतांच आसा देवाक आसात म्हळ्यार कितेंच ना आमी सतमाचो देव आमी मोकरचो देव आमी सेवा करचो देव आमकां कितें जाय तें बरें दितालें म्हणल्यार कोणी तसलें उतर येनात आमचें करून सोडिनात तुका पळय म्हणून हांवें सांगलें देवाच्या योजना विरोध कोणी रावन देवा विरोध जिखलो कोणी ह्या संवसारांत आसलो जाल्यार म्हाका पळयचें म्हणून येदो कोणी ना देवा विरोध कोणी रावन जिखतात गे देवा विरोध कोणी रावन जिखतात गे म्हजे विरोध रावन जिखेत पूण देवा विरोध हांगा ये जुजेचे भाव म्हणटात ताका बांयत घाल्या जिवशी मारून बांयत घाल्या ताची सपनां कशी उपरांत ताची सपनां कितें जातली म्हूण पळोवया
तांचे कडचले येवजण आसोंदी बाबा कितल्योय मान्य मसलात आसोंदी पळय देव कशें तें बदलिता पळय मुखार कशें तें बदलिता पळय थोडे फावटी आमी म्हणटा न्ही तें देवाच्या कितें म्हणटा बसवणेचेर आमी थीर रावच्या बदलाक थोडे फावटी आमी मनशांनी केल्ल्या कितें म्हणटात थोड्या गटपांचेर या तांच्या चाडयांचेर या तांच्या फॉल्स एक्युजेशन म्हणटा आमी म्हळ्यार फोट साक्षीचेर आमी भियान मागीर सोडटा तशें म्हणल्या उपरांत कशें देव तांची चिंतना बदलिता पळय रुबेनान हें आयकलें आनी जुजेक तांच्या हातांतलो सुटोवंक ताणें चिंतलें. रुबेन मालगडो भाव तें करूं नाका ताका कित्याक मालगड्या केल्ले निमाण्यासलो मोग आसता वय वय की न्ही तुमकां आसा ना गोत ना तुमी बशें म्हणजे बरी मदले गी म्हणून वयल्यांनी करूं ना सगळें धाकट्यांनी करूं ना म्हणून रुबेन म्हणटा नाका नाका तशें करचें नाका. तो म्हणा लागलो आमी ताचो जीव काडचो नाका आनी फुडें उलोवन तो म्हणालो रगत वारेय नाकात उदक नातलेले आरण्यांतले हे बायन ताका घालया पूण ताचेर तुमचो हात घाली नाकात. बायन ताका लुटून घालया न्ही उदक नातलेले बायन घालया तो म्हळ्यार ताणेन बुकेन तो मरतलो न्ही हांगा एकटी जाल्लें आमच्या हातूं सेमिनारींत आसतना हर एक वर्सा थंय किऱ्यांतल्या इगर्जेच्या फेस्ताक त्या कोंपरीच्या इतराक बरो पुरशांवा खातीर आमकां ताळे हाडूंक आसले ताळे कळटा तुमकां इंदाचे ताळे ते पुरूंक आसले आनी बरी वाट तयार करूंक आसली थंय तावन आमच्या सेमिनारी तावन इगर्जे मुसार तो अशें आमी ते तरणाटे न्ही कोयते कोयत्यो काणयो धांवल्या खंय त्या आतां पळय V4 थंय सगळें आसा तांतल्यान धांवल्या एकलो धांवलो मागीर सांजे मुसार फाटी येवना खंय गेला आमी ताळे कातर वन पोऱ्या व्हरतना एकलो गेल्लो ना खंय गेला मागीर सोदून येताना तो एका पोते पुट्टू बायन पडला त्या तोंडा मदें धांवताना ती बाय आसली कोणाकच कळीत ना तो फाटी येवंक ना देखून मागीर सोदना गेली देखून आमकां मेळ्ळो तो त्या दाळ म्हाका उडास येयलो आजूय रुबेन म्हणटा न्ही ताका खंयच्या उदक नाटलेल्या तुमकां केन्नाय घालांगी आमचो भाऊ स्टॅनी पडला खंय तातूंत उदक आसलें म्हणालो तो कितल्यो गुण आसले हांव ना ताका कोणी घाल्लो न्ही तो वचून पडुल्लो सांगून येता न्ही साबार फावटी कित्याक पडुल्लो पयलें ताजी बांय भरुल्ली पयलें भरुल्ली देखून वचून मागीर बांयत पडुल्लो हांगा तशें न्ही उदक नातल्या बांयत ताका घालया म्हणून रुबेन सांगतना तांच्या हातांतलो ताका निवारून ताच्या बापाय सरशी ताका पाटी व्हरूंक तो चिंतलो. एकल्याक तरी एक इल्लें बरें मन आसा न्ही देव कशें बदलिता पळय आनी सकोडान मेळून न्ही काड ताका कुर्साय ताका म्हणून बोब मारली तशें सांगाय सकट भाऊ कहल्या ताका जिशी मारया ताका आनी बांयत घाल्या ताका म्हणटना एकल्या मुखांतर पळया न्ही जेजूक तें जावंक सोडलें बापान कित्याक तशें जावंक आसलें न्ही ताणें मरोंक नासलें जाल्यार सैतान जिखतो आसलो वय मू ताणें रगत वारोंक ना जाल्यार सैतान ताणें रगत वारोवन नासतना कुर्सार मरनासतना अजाप करन तो वयर गेलो जाल्यार आज आमकां सुटका मेळची ना सोडवण मेळची ना तें जावंक आसलें देवाचें येवजन देवान जावंक सोडलें हांगा देवाचें येवजन आनी एक आसा व्हडलो सपनां आयकलें मू तें देवाचें येवजन मागीर आमकां कळटा वो जुजे खंय वता म्हणून मुखार जुजे आपल्या बावा सरशी पावतच तांणी ताचो लांब ताचो दगलो काडलो आनी ताका धरून बांयत उडयलो. हांकां ताची दिश्ट दगल्याचेर आमकां बश्यो खाय दिवंक ना खाली तूं आलो मात दिल्लो घेवन बांदूंक न्ही दगलो घाल्लो म्हणटा तिका न्ही पळय न्ही थोडे फावटी आमकां तेंच थोडे फावटी ताजे कडेन हें फोन आसा तें फोन आसा आमकां वस्तूंचेर दिश्ट कित्याक भाव भयणीन ताच्या ड्रेसाचेर कित्याक दिश्ट आमकां ताच्या वाहनाचेर कित्याक दिश्ट आमकां आज व्हडलें सांगलें न्ही कुडी भितर आसलो जीव आनी जिवा भितर आसा त्या विशयान बाबा विनयान बरें पोर न्ही एक नियाळ दिलो की ना हांव आत्म कितें म्हणालो आय एम ए स्पिरीट लिवींग इन ए सोल वीच इज इन द बॉडी म्हणून न्ही वय की न्ही कुडी भितर एक जीव आसा प्राण आसा आनी देवान दिल्लो एक आत्मा आसा पूण आमी कितें पळयता कुडीक मात पळयता तुका आनी पळयल्लो दोगलो मात्र आज साबार फावटी आमी पळयता संवसारी बेसांव हाचेर पडला ताचेर पडला ओ ताका जागो आसा ताका घर आसा ताजे व्हडली गाडी आसा ताका बरें खावंक आसा जेवंक आसा हें कितें म्हणटा ती मॅटिरियल भाव भयणीन
हाका हे म्हणनात, कितें म्हणटात, बेसांव म्हणनात. एक शिकोन हांव आयकोन आसलो, ते म्हणटात तुमी वेतात आनी बऱ्यो बऱ्यो वस्तू इलेक्ट्रॉनिक्स वस्तू घेतात वय मू, वय की न्ही. फ्रीज घेतले ताका वॉरंटी आसा की ना, टी व्ही घेतली ताका वॉरंटी आसा की ना, तुमी खंयचेंय घेतलें ताका वॉरंटी आसा वय मू, वय की न्ही. घेतलेल्याक वॉरंटी आसा, घेतलेल्याक वॉरंटी आसा. हांगासर आमी चुकता. घेतलेल्या वस्तूंक वॉरंटी आसा पूण घेतलेल्याक वॉरंटी आसा. जर ते कुडी सांडून तो जीव सांडून कितें शाश्वत आसा ते कोणें दिला, कोणा सवय आसा ते समजल्यार ताका एक गॅरंटी आसा. ती वॉरंटी कोणें दिल्या, ती वॉरंटी कोणें दिल्या, जेजून दिल्या. हांगा जुजेचे भाव ती वॉरंटी पळयनात. देवान जुजेक वॉरंटी दिल्या. ती वॉरंटी कालें तुज्या भावान सांडल्या रे, ह्या तुज्या बापायन सांडल्या रे. जुजेक देवान एक वॉरंटी दिल्या. कितें ती आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 30:9-2 39:2. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 39:2. सर्वेस्पर जुजे सवय आसलोलो देखून, जुजे सवय आसलेलो देखून सर्व गजालींनी तो नंदन जालो. ही वॉरंटी. देखीक हांवें सांगलें तुजो संबंध कोणा कडेन, तुजो सांगात कोण आसा. आज बरें आयफोन आसा म्हणून तुजो सांगात आयफोना कडेन. म्हजे कडेन BMW गाडी आसा म्हणून तुजो सांगात गाडी आसा. आज म्हाका बऱ्यांतलो बरो हुद्दो आसा, काम आसा म्हणून तुजो सांगात ह्या संबंद त्या काम आसा. आज म्हाका बऱ्या व्हडल्या पातयेची इश्ट आसात म्हणून, ह्या राजकीयांतले पुढारी म्हजे बरे लागशिल्ले इश्ट म्हणून. खंयचेय फायद्याचें न्ही बाब, वॉरंटी ना ताका. पूण सरस्पत तुजे सवय आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एक शाश्वीत वॉरंटी आसा. न्ही 1 वर्साची, न्ही 1 म्हयन्याची, ती वॉरंटी केन्ना शाश्वीत. देखून हांगा रुबेन कितें म्हणटा, आनी ताका धरून बांयत उडयलो. बांय खाली आसली, तांतलें उदक सुकोन गेल्लें. पळय तांच्या हाज्या बरें मासला ते प्रमाणे ताका घालो, उदक नासलें बांयन ताका घालो. आनी ते कितें करनासले तेन्ना. उपरांत ते जेवणार आसतना इश्माएलिताचो परिवार कर्यांचेर मेण, सुगंध तेल, ताका बांयन घाला, ताका उदक येना पिवंक, ताका खावंक येना जेवंक. पूण हे बसल्यात आनी चिंतात मरोन दी, तानेन मरोन दी, बुकेन मरोन दी. आमी हांगा बसून कितें करया, बरें करून जेवया. बरें करून जेवणार आसात तेन्ना इश्माएलिताचो परिवार कशें देव वाडटा पळया. ते इस्माएलितांक देवान त्या वाटेन हाडिनातलें जाल्यार कितें जातालें, हांचे येवजन जारी जातालें वय मू. तांचें येवजन जारी जायनासल्या बरें देवान कितें केलें पळया. ते खंयच्या घडये कशें पळय देव तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत वाट दाखयता म्हणलें तें समजना बाबा. जर आमी देवाक घट्ट धरना आसतना जाल्यार वाट उक्ती जाता. हांवूच वाट म्हणा कोणें, वाट नासलेल्या कडेन वाट करता कोण, अरण्यांत वाट करता कोण, ह्या सगळ्या दर्यांत वाट दाखयता कोण, ह्या वाऱ्यार तुका वचूंक वाट दाखयता कोण. अरण्यांत वाट दिसता, अरण्यांत आमी आसा जाल्यार वाट आसता ना. पूण इस्रायल परजा देवा विरोध उपराटले देखून तांची वाट सुकली की ना अरण्यांत, सांगा. 11 दिसांनी पावाचे जाल्ले कानान देशाक ते कितल्या वर्सांनी पावले, कित्याक तांणी देवाचो सांगात होगडायलो. जेन्ना तुवें तुजो सांगात देवाचो वगडायताय सगळें फाटी पडटा. आनी जितलो सांगात तुजो देवाचो लक्षिल्ल्यान आसा तितले बेगीन तुजीं कामां जातात. जितलो तुजो संबंद देवा कडेन दॅट इंटिमसी विथ गॉड म्हणटा आमी, तितले बेगीन तुजीं कामां जातात. आनी जर तर तूं फाटी फाटी घालताय देवाचो अशी येवंक, तो संबंध म्हळ्यार देवाक मानवाच्या रितीन जियोंक, तुजें सगळें फाटी पडटा. तुजें गरबांचें फाटी पडटा, काजार जावचें फाटी पडटा, तुका भुरग्यांचें देणे जावचें फाटी पडटा, मात न्ही तुका कितें काम मेळचें फाटी पडटा, कितें खंयचेंय येवचें जाल्यार फाटी पडटा.
पण देवाच्या हातांत आसतना देव कशें वाटुक्ती करता पळय. इश्माएली तांकां हाडटा कर्यांचेर मेण, सुगंध तेल आनी गंधरस घेवन गिलेयादांतावन इजिप्ताक वेतलो तो तांणी देखलो. जुदान आपल्या भावांक सांगलें. आतां जुदा येता. जुदा कुळी येता तूं जाल्लें कोण मागीर पण तांकां जुदाक तांकां देव घट्ट धरता. जेजू खंयच्या कुळी येता जल्मालो. खंयचे तें उगडापणाच्या बुकांत आवस्वर 5 आनी 5 की जेजूक नांव दिलां न्ही जुदा कुळयेचें सिंह म्हणून. तवळ मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडा नाका. पळय दाविदाच्या पाळाक जुदाचे कुळयेंतल्या शिवान कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. पळय न्ही हांगाक म्हळ्यार कितें म्हणटा फ्लॅशबॅक म्हण येत. थंय तुका समजता जाल्यार जेजू जुदाच्या कुळयेचो. जेजू तो सगळ्या संवसाराक सोडून आयली वय मू वय की न्ही. तुमकां ही जुजेची कहाणी कळीत आसा जाल्यार जिनी कळीत आसा जाल्यार जुजे मारी पात इस्रायली तांकां सोडून आयली वय की न्ही. म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाक बर्ग लायिल्ल्या वेळार दुकोळ पडिल्ल्या वेळार जुजे खंय आसा इजिप्तांत कितें जावन आसा. आतां इस्माएली ताका इकलो वय मू. आतां कितें जाता ऐका. जुदान आपल्या भावांक सांगलें, आमच्या भावाक जीवशी मारून ताची खून लिपोवन दवरल्यार आमकां कितें फायदो. आमच्या हातांनी तसो जीव काडच्या बदलाक आमी ताका इश्माएलीतांक विकया. कितेंय जावं तो आमचो भाव, आमच्याच रक्तामासाचो. ताचे भाव कबूल जाले. तांणी जुजेक 20 रुपयाच्या नाणयांक इश्माएलीतांक विकलो. जुजे कितल्याक विकलो आनी जेजू कितल्याक विकलो ती सांग पळया. 11-20 विकला. फ्लॅशबॅक पळया मागीर विकलो आनी त्या मिदियानाच्यांनी कितें केलें. थोडे मिदियानीत व्यापारीस्त ते वाटेन आयले. तांणी जुजेक बांयतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. आनी इजिप्तान ताका कोणाक दितात. पोतिफाराच्या घरांत तो कितें जावन आसा एक साकर जावन आसा वय मू. ताज्या उपरांत ताज्या पोतीन पोतिफाराच्या पोतीन ताका शिरकावन घालना. ताका जैलांत गेल्ल्या उपरांत जैलांत रायाच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगल्या उपरांत त्याच जुजे कितें करतात रायाचो सगळ्या रावल्यार असो कारबारी करतात. कारबारी जाल्ल्या उपरांत ताणें पुरो स्वप्नाचो अर्थ सांगलेल्या वरवीं मागीर कितें जावंक आसा त्या इजिप्तांत 7 वर्सां बरें फळ येवंका. मागीर 7 वर्सां कितें बरगाल येवंका म्हणल्या वेळार ताकाच कितें करता राय कितें म्हणटा कर्ग निवारूंक कोणाक इन्चार्ज घालता. तुजो तसलो बुद्धवान मनीस ना, जन्म्यान बरलेलो मनीस ना, देखून कितें करचें म्हळ्यार तूंच जायना म्हण ताका कारबारी करता. आनी त्या वेळार तुमी जाणात मुकल्या उलय तुमी वाचल्या कळटा तुमकां न्ही गे इजिप्तांत कितें आसा कोणाची वरवीं आसा म्हणून जाकोबाचे पूत येतात. मात्र न्ही म्हजी पेंडी निट्ट आसली ह्यो उरल्यो पेंड्यो कितें करताल्यो ते इजिप्ताक येवन जुजेक नमस्कार करतात गी ना. आनी उपरांत आनी एका स्वप्ना प्रमाणे ते भाव येयले वय मो एकल्याक रावोन उरल्यांक धाडलें. बापाय आसा ताका आपण हाड म्हणलें गी ना. तरी बापाय येयलो गी ना. बापाय येयल्या उपरांत दुसऱ्या स्वप्नांनी जारी जालें गी ना. देवाचें योजन जारी जाता म्हणल्यार वो अर्थ भाव भयणी. देखून आतां हें समजाल्यार तुमकां जर तर तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तुजें म्हजें आमचें जिवीत उर्जीत करूंक जायते अवकाश संदर्भ देव दिताना ताजे विरोध तुमी येता. हेच्या शुभ वर्तमानान तुमकां कळटलें देव कोणाक धाडटा जाल्यार तुका तयार करून दवरलें तें दायज तुवें आपणावच्याक. पूण तें दायज तूं आपणावंक कितें अडकल हाडटाय जाल्यार कितें जाता आयकया. आयच्या शुभ वर्तमानांत माते वचो शुभ वर्तमान वचवर 21 आनी 33 जावन 40 आनी 5 पर्यंत. मॅथ्यू 21:33-45. दाका मळ्यांतल्या ओकलांची ओपार नाजाल्यार ओपार समजना तुमकां. देखून हांवें पयले वर्सा तुमकां अशें दाखोवन दिलें. नाजाल्यार आमी कितले फावटी ओपार आयकल्या. ह्या ओपारांत आमी पळयता आतां कितें जाता तें आयका. आनी एक ओपार आयका. एकलो भुंयकार आसलो. ताणें एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती एक वोंय घाली. ताच्या मदें दाका रोसाक एक गाण्या फोंड खणलो. आतां हो दाका मळो म्हळ्यार कितें. आ दावांक आनी येवेक देवान रचून खंय दवरली भुमी वैकुंठान दवरली. कितें भुमी वैकुंठान दवरन ताच्या भोंवतणी कितें घाल्ली वय घाल्ली की ना. मात्र न्ही एका देवदूताक ती दवरलो की ना हें करूंक कितें पारे
आं कितें पारो जावन हांगा म्हळ्यार आतां समजून घेया पूण त्या धा कांबळ्यांत तुका दवरलो सुरक्षीत तरान आसूंक तुवें समृद्धी जोडूंक तुवें संपत्ती आपणावंक तुका दवरलो वय मू पूण जेन्ना देवाचो उद्देश कितें त्या भुमी वैकुंठांत तुवें कितें आसाचें देवान तुका रचयल्ल्या तुका कितेंच कांयच उणें आसूंक नजो म्हूण वय की न्ही पूण कितें केलें एवेन सर्पान नाडलें म्हणून देवा विरोध केली परतून आदावन कितें केलें एवेन नाडलें म्हणून देवा विरोध केली तांकां थंय जावन भायर घालिंगी ना हांगाय तेंच जाता तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत देवाची एक येवजण आसा आमी वाचला न्ही जेरेमियाच्या बुकांत वच बरो 29:11-14 जेरेमिया 29:11-14 तुज्या हिता पासत न्ही तुज्या केस्त्या पासत देवान एक येवजण केलां कसलें येवजण का वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा तुमच्या हिता पासत न्ही तुमचे केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो बरोबर आमी चिंतेन हांव न्ही तुमी एक ती ओपार आयकल्या ओपार न्ही काणी आयकल्या एक कोंबी भांगराचे तांती दवरतली म्हणून आयकल्या ती काणी कितें केलें एक दीस भांगराचे तांती मेळ्ळें आनी एक दीस मेळ्ळें म्हणून 2-3 दीस मेळ्ळ्या उपरांत तो मनीस कितें चिंता हेज्या पोटांत भांगराची तांती अंत आसात म्हणून गोंपी चिरता मेळटात गी अती अशें आज 10 म्हयने न्हू देवान पळयान इस्रायल परचे खातीर कसलें येवजण केलें एका दिसा तें जारी जालें गी कितल्या वर्सां उपरांत 17 वर्सांच्या प्रायर जुजेक इजिप्ताक व्हेल्लो वय मू वय की न्ही ताजे उपरांत इजिप्तांत बरगल आयिल्ल्या वेळार 17 वर्सां मागीर तुमी वाचल्या कळटा तुमकां 17 वर्सां आपल्या बापायक आनी कोणाक भावांक ताणें थंय पोसुल्लें खंय आनी फारोवान तांकां दिल्ल्या त्या गोशान म्हळ्यार बऱ्यांतलो बरो जागो दिल्लो आनी जुजेन आपल्या भावांक आनी बापायक थंय दवरून कितलीं वर्सां पोसुल्लें 17 वर्सांचो मागीर 17 वर्सां बापायन पोसुल्लें न्ही 17 वर्सां उपरांत जुजेन आपल्या बापायक आनी भावांक थंय पोसून तांकां थंयसर बऱ्यांतलें बरें जिवीत जोडून दिल्लें एकच पुटी जायना आनी इस्रायल परत इजिप्तान कितलीं वर्सां आसलीं ती 430 वर्सां आसलीं 430 वर्सां आतां म्हणटा न्ही एकच फावटी जालें गी देवाचे येवजण एकच फावटी जारी जालें गी ती संपत्ती ती समृद्धी एकच फावटी मेळ्ळी गी देखून कितली सोसणीकाय गरज आसा देवाचें उतार आमी आयकल्या मात पावना आज जालें फाल्यां आमकां मेळाचें म्हळ्यार जायना देव तुजी म्हजी आमची परीक्षा करता हांगाय बरो एक मळो ताणें दिल्लो ताच्या मात्र वोंग घाल्ली मात्र न्ही आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें मात्र न्ही पळया एक पारो करूंक तें सांबाळूंक बुरूस बांदिल्लें उपरांत मळो ओकलांक गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो देखून आमी कोण हांगा ह्या संवसारांत आमी वखलां बावमेन यात्रीक सर आमी यात्रेक पयनार आसांव पयना जियेल्या वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या एक दे जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या संवसार सांडून वेतेल्या आतां जागो धनी आसो गी वखलां आसो वो संवसार तुजो म्हजो गी या रचणार असो ह्या संवसारांत आसलें तुजें म्हणजे आमचें गी आतांचें पूण आमी कशें जियेता आमचें म्हणल्यार बरी हांगा अर्थ तो वखलांच्या हद्दीन दिला पूण तो जो मळो वखलांचो तांकां गेणीक दवरलां त्याच भशेन तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत कितें दवरलां गेणीक दवरलां वॉरंटी ना पूण ताका सत मारल्या ताका वळखल्या वॉरंटी आसा ह्या संवसाराची वॉरंटी न्ही संवसारांत हांव तूं आमी कितलीं वर्सां उरतल्या रावतल्या म्हणली वॉरंटी न्ही पूण ताका आमी खालतीन जावन ताका आमी विश्वासी रावल्यार ताजे सवय सदां काळ जियेतल्या म्हण वेळार आमी ती गेन ताका दिता तर जदना तो सोदून येता ती गेन खंयच्या रुपार पयशां रुपार न्ही तुजें विश्वासीपण तुजें प्रामाणीकपण तुजें तें बरेंपण तुजें तें पवित्रपण तुजें तें भाग्यवंतपण तें सकड देवाचें सारक्यान स्वरूप तुवें सांबाळून तें दवरून जेन्ना तो येता तेन्ना तूं दिवनूच आसाय तर आज हें जावंक पळया हे कितें करतात हे अन्नाडी कोण ते वखलांचे कितें करतात आयका फळ पिकचो वेळ येतच गेणी बाबती फळाचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें हे साकर कोण
आतां तुका म्हाका मनशा कुळाक संवसार हाडला सरस्परा देवान फळ पिकतस त्या गेनी बाबतीन ती गेन ओट्टू करच्याक देव साकरां धाडटा गे साकर कोण प्रवादी देवान धाडले सेवाक हिब्रू चॅप्टर 1 and verse 1 एब्राहिम बरयल्या पत्रांत आवस्व 1:1 आदी मागा पत्त्यान पत्त्यान आणि सबार प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. देखून आज भाव भयणीनो सुरूतावन अब्रामाच्या काळांत अब्रामा मुखांतर इजाका मुखांतर जाकोबा मुखांतर उपरांत जुजे मुखांतर आनी उपरांत जुजे उपरांत आमी पळयता नेंगी त्या कुळी येतावन 12 कुळयो विस्तारल्यो की ना आनी जुदा कुळी येतावन कोण आयलो दावीद आयलो नेंगी दाविदा मुखांतर मात्र दाविदाच्या काळार देवान विंचून काडलेलो कोण तो नावार्दीक प्रवादी सामुएल वैमू सामुएल मुखांतर इस्रायल परजेक देव कितें कळीत करतालो इस्रायल परजेक मैजे मुखांतर जावन दे या जोशुआ मुखांतर जावन दे या उपरांत कोणा मुखांतर त्या सामुएला मुखांतर जावन दे या न्यायकर्ता मुखांतर जावन दे देव कितें कळीत करतालो या परजेन देवाक वळखाचे विश्वासी रावाचे म्हणून देवाचें कितें ती आज्ञा आसात उपादेश आसात पाळल्यो गी पळयलो आमी यज्ञेक कुळयेचे म्हणून बरो एक शिकोवन दिली भावान वय की न्ही. आतां मैजे 40 राती आनी 40 दीस थंय खंय आसलो सिनाय पर्वतार आसलो वय जोशुए ताजे बराबर गेल्लो आनी तो भायर ध्यानांत आसलो पूण सकला कोण आसलो ह्या जाग जाल्लो आरोन वय आरोन सकला आसलो मैजेचो व्हडलो भाव आरोनाक कळीत आसा मैजेन मुखांतर देवान कितें पळय विज्ञता सर केल्यान वय जाल्यार त्या ह्या जाग जावन त्या आरोनान ह्या लोकांक सांबाळच्या बदला ताणें कितें केलें वाचून गेलें न्ही कशें केलें वो गेल्लो खंय गेला खंय मेला म्हणून आमकां खबर ना देखून आमकां देव जाय म्हणल्याक सक्कड लोकांक नासलें तांचे भांगार कानांत घालचें आनी काल्यांक बॉलिंग आनी पुरा कान तें उदकांत घालून तापोवन एक भांगाराचें पळ्यान उपराटली देवा विरोध उपराटली मैजे मुखांतर देव तांकां सारकी वाट दाखयतालो पूण मोदे एकलो आयलो कोण आरोन पळ्यान दुस्पट आयले. देखून हांगाय देव धाडटा ह्या कितें म्हणटा वखलांत गेन ओट्टू करूंक धाडटा कोणाक धाडटा आपल्या साकराक धाडटा ताणें ओकलां सरशी धाडले पूण त्या ओकलांनी तांणी वेळार गेन दिवच्या बदला कितें केलें त्या ओकलांनी ताच्या साकराक धरले. देखून देवा काल जावच्या बदलाक सरस्पराक विधेय जावच्या बदलाक विश्वासी हे रावन तांणी सरस्पर उतार पाळच्या बदलाक तांणी केलें तेंच इस्रायल परजेन देखून तांकां बसयल्या गांव पावूंक तितलीं वर्सां लागलीं. भाव म्हयने सारकें ऐका कोणी मोदे येता आरोणा बरी आनी तुमकां आड वाटे करता देखून हांवें सांगलें सुरवेर कोण आसो हांवें पाटलाव करूंक आसा कोणाक सांगाता आमी वचूंक आसा रावूंक आसा तुका वाट दाखोवचो कोणे तुजी म्हजी वाट कोण एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो धनिया मोजा जिवेताची एकच तो वाट मोजा जैताची एकच तो वाट मोजा जिवेताची एकच तो वाट मोजा जैताची. देखून तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या जिवितांत देव ताच्या खऱ्या सेवाकाक धाडटा ही वाट दाखोवंक त्या सेवाकाक दाखयल्ली ती वाट तूं धरिनासतना ताका धरन तुमी कितें करता त्या वखलांनी कितें केलें त्या साकराक धरले आनी एकल्याक तांणी सरसरी मार घाले. पळय प्रवाद्यांक कितें केल्लें देवान धाडलेल्या प्रवाद्यांक कितें लोकांनी कितें केल्लें एक प्रवादी की कितले प्रवादी येवना न्ही त्या वेळार आदी मागा साबार पोटी साबार कितें वाचलें ती हिब्रू चॅप्टर 1 and verse 1 आदी मागा परत्यान एकल्याक न्ही हांगाय या ओपारींत आमी म्हणटा परत्यान साकरा धाडलें परत्यान साकरान धाडलें परत्यान साकरान धाडलें परत्यान आनी एकल्याक तांणी आदी मागा परत्यान आदी मागा परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखान देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. आज उलयता भाव म्हयनो काल एक शिकोण न्ही परत आमकां जागयता काल हांगाच हांव शिकोवन दिल्या वेळार न्ही ती तुमकां शिकोवन आयकूंक मेळिल्ल्या वेळार जावं दी वन इन क्रायस्टांत या युट्यूबार या कोणी तुमी सांगाता मेळटना
थोडे आसात न्ही तुम्ही खाली देवाचे उतार मात्र तुम्ही वांटून घेतात न्ही संवसारी खबऱ्यो परत परत देव तुकार म्हाका आमकां जागयता या तुम्ही वस्ते रेतेरेका इल्ल्या वेळार 5 दीस सभारपुटी वस्ते रेतेर कर न्ही तुम्ही परतून म्हणटात न्ही बॅक स्लायडींग म्हळ्यार पाटींग गेल्यात परत्यान संवसाराक परत्यान दाखयतात ह्या साकरां बरी तुम्ही इतले मेळिल्ले अवकाश तुम्ही कितें करतात त्या साकरांक ताणें मारलें थोड्यांक ताणें जिशी मारलें दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी कोणाचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक पात्रायलो परत्यान तो धाडटा इतल्या जाणांक इतले अवकाश दिल्ल्या उपरांत ताज्या उपरांत तो कितें करता परत्यान ताणें पयलेंच्या प्रास चड हेर साकरांक धाडलें देखो साबार अवकाश बरो सुरू न्ही आतां म्हणच्यात न्ही सुरू आमकां कोणी देवाचे उतार दिवचे आसले गे हांव सांगता तुमकां म्हाका खाली उडास मात फादर फ्रांसीस रेबेल्लो एकल्यासो फ्रांसीस रेबेल्लो फादर आप एकलो आसलो रिती दितलो गुत्ता तुमकां ताजो भाव युजीन रेबेल्लो आसलो वय ताका हें पळय डेलिव्हरन्साची कितें आसलें देणे ते दोगी बाबा मेळून हें देवाचें काम मिसांव काम करनासले इगो जैगो न्ही देवाचें उतरां मारिपात ते देवाची सेवा करनासले म्हाका 4 वर्सां पयलें थंय खंय म्हणटात आमच्या मुडबिद्री पेंट्यान गी हांगा खंय गी मँगलोरान गी थंय तांच्यो रेतीरो जाताना ह्या मटार न्ही आसले खंय अप्रूप पूण आतां न्ही आतां तुमी सगळ्यांनी वसाचें म्हणना वडोली सत्राय दिल्या खंयसर देवाचे उतार दिवन तुमकां देवाची खुशी कळीत करूंक देवाची खुशी पाळूंक वाट उक्ती जाता तें गरजेचें तुमचे कुडीक संबंध जाल्ले न्ही ते कुडीक संबंध जाले आमी आपणावंक वता जाल्यार तुमचे दुस्मान सडटात आनी तुमचो सांगात तुमी वगडयतात आतां मरयेक मारता आनी मरयेक जिसो संबंध कसलो आसलो संवसारी संबंध गत्मी संबंध गरजेचो तुम्ही खाली संवसारी संबंधा खातीर व्हडल्या मागण्या जमती खाता वडोली तो उल्लेख केलो न्ही हरी हरीनी लोक येता आज खंय पूण तुमकां तशें न्ही हांगा हर एका शुक्रार सोनवार येवन वस्ते रितेरेक येवन वो आत्मीक संबंध तुमी जोडला कोणा सवय जेजूस वय वय की न्ही वळता की ना जिविताची जर वळता की ना जन्मायची जर वळता की ना मोगाची जर वळता की ना काकुलतीची जर वळता की ना दैवीक उजवाड तुमच्या बोवारी आमी त्या उजवाडांत आसावंक ना मोगांत आसावंक ना कुरप्यांत आसावंक ना मागीर हें गरजेचें ते दाळ तो येवन दी कोणी येवन दी आमी ही गेन दिवंक आमी केन्नाय तयार कित्याक म्हळ्यार सौम्या सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या मनान सगळ्या म्हज्या शक्त्यान सगळ्या म्हज्या आत्म्यान हांवें तुजो मोग केला मात्र न्ही तुवें दिल्ली म्हाका देणी 5 आसले आमी कितें केल्यांत 10 केल्यात 3 आसले आमी कितें केल्यांत 6 केल्यात 1 आसलें कितें केलां कोणाचें आयकनासतना पळोवन दवरलां तशें जावंक नजो या बंजारा भूमी म्हणल्यार या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत न्ही एका काळार तुजें म्हजें आमचें जिवीत कशें आसलें बंजारू भूमी म्हळ्यार मरुभूमी म्हणयत खडपी सुवात म्हणयत रान सुवात म्हणयत कितें म्हणटात अस्तव्यस्त जाल्लें जिवीत वय पूण आतां क्रमेन देवाचें उतार आयकोन कितें जालां बरो जागो तयार जावंक ना गे बऱ्या जाग्यार हें जिवीत म्हणलें जिवीत तुमचें बी म्हळ्यार देवाचें उतार पडलां ना पडल्या उपरांत तें तशेंच सुकोन आसाचें की 30 वांट्यांनी न्ही तरी न्ही 100 वांट्यांनी न्ही तरी 60 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी न्ही तरी 30 वांट्यांनी फळ दिवचें की नाका तो केन्ना येता सोदून तें फळ दिल्लें जावन आसा जेवण तुवें आमी आनी फळ खंयच्या रुपार आंबे चिक्कू कालें पोपायो न्ही खंयचीं फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां देवाच्या उतरांत वडोली सांगलें न्ही गी तुमचे कितें बोकरे आहले हाडा आनी कालें पाटके आहले हाडा आनी कोंबे आहले हाडा आनी बलिदान पेटय म्हूण सांगलां तुमकां ना आयकोना तुमी कसलो पाटको बरो आसा तुमी बसुल्लो आनी कसलो बकरो कसलो बकरो कसलो कोंबो अरे न्ही दिल्या ते बरें बलिदान पेटोवंक व्हडले बोकरे आनी पाटके आनी तुमकां तयार करून दिल्यात व्हडलो दिवना ते पुराय वसाचे दीस वेता वता देवाचे उतर आयकल्या उपरांत आमचें तें आसलें तें पुराय जायचे खाली जायचे तें पुराय आनी फळां दिसोन येचे कसलीं फळां पवित्र आत्म्याचीं फळां वाडाचे सडाचे मोग वाचून काडटे कसलीं फळां म्हळ्यार आमकां समजोनी म्हळ्यार
देव ताच्या दुतांक धाडटना देव ताच्या सेवकांक धाडटना हें तुमचें तावन ताका मेळाचें म्हणून अर्थ ऐका गलात पडल्या पत्रावर 5:22 गलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पूण आत्म्याचे फळ हे आतां फळ दिवचें म्हळ्यार कितें वेळार गेन दिवचें म्हळ्यार कितें देवाच्या उतर इतलो आयकल्ल्या उपरांत इतलो काळ तावन देवाच्या उतरांचो नियाळ केल्ल्या उपरांत देवाच्या उतर तुमी स्विकार केला वयतर हें सक्कड आमचें तें केन्नाय येयल्या वेळार तें ताका मेळाचें कशें तें मोग मोग कसलो मोग संवसारी मोग न्ही भाव भयणीनो मोग न्ही वस्तूसो मोग न्ही खाणाचो मोग न्ही जेवणाचो मोग न्ही खंयच्याय वस्त्रांचो मोग कसलो आत्मीक मोग डिवायन लव स्पिरिच्युअल लव फादर्स लव म्हणटात न्ही तोलो दैवीक मोग मोग संतोष संतोष देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां आनी हेरांक फरक आसाचे भाव भयण आमी काले म्हणटात कंतीची न्ही मुखार म्हळा संतोष पावल्ली कित्याक संतोष आज तुजो जल्मा दीस गी वय सदांय म्हजो जल्मा दीस कोणा तें आज बर्थडे गी वय म्हजो बर्थडे कोणाचो संतोष समाधान समाधान सोसणीकाय समाधान एका घडयेक न्ही समाधान एका घडयेचें न्ही भाव भयणीन केन्नाय समाधान सगळ्यांक सांगाता समाधान समाधानाची स्वार्थ परगटकेची उर्बा तुज्या काले पांयाचे जावन दी मोच्चे आयकोना वडोलो समाधान आमी कित्याक उगडयता समाधान कोणी उगडयतात पूण आमी खरेंच घेन दिता तर जेजू हें आशेता तूं जेता समाधान सोसणीकाय सोसणीकाय पुरपुरचे न्ही इस्रायल लोक पुरपुरतालो आमकां इजिप्तान काळुंगां मेळटलीं मोगी मेळटलीं काले पिया मेळटले आनी काले लसूण मेळटली आनी काले कुंगडां मेळटलीं बोकरे मेळटले फाटके मेळटले न्ही तांकां सोसणीकाय देखून आमकां थोड्या फावटी सोसणीकाय न्हू हांव इतले फावटी गेली काले मेळ्ळें म्हाका कितें मेळ्ळें म्हाका न्ही साबार फावटी आमी विसरलेले आसा ताज्या पयलें कितें मेळ्ळें म्हणच्या बरें देवाक मानूच्या रितीन तूं आनी हांव आमी जियेले आमगे म्हणलें गरजेचें देवाक तूं आनी खाली हांगा हाजेरी घालून गेल्या तर कांय मेळना तुका आनी म्हाका आमकां हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत देवाक मानूच्या रितीन आमी जियेल्या आमगी तुजें चिंताप तुजें उतर तुजें बोगाप तुजें कामां तुज्यो करण्यो तुजें सगळें जिवीत तुजी साल वडो सांगलें न्ही बऱ्या सालीचो कोण झुजे वय मू वायट सालीचे कोण या बऱ्या साली मुखार तूं देवाक मानवा लाय तर खंडीत जावन देवान बसयलें तुका मेळटा आनी मेळोंक ना जाल्यार तूं आनी कितें देवाक मानवंक नाय जावं बरो तुका देव मानवाला म्हळ्यार तूं देव तुका देव कोण म्हूण कळला पूण तूं देवाक कांय ना बरी आबेल देवाक मानवालो वय मू खायन देवाक मानवंक ना पूण खायनाक देवाची वळख आसली आबेलाकी वळख आसली वय की न्ही ना पूण तूं आनी हांवें आमी मानवाल्लीं जायची हांवें सांगना देवाक मानवाल्यार मेळटे जेजूक वळखाल्या आतां देव जेजूक मानवालो की या जेजू देवाक मानवालो देव सगळ्यांक कितोच वय मू पूण जेजू देखून ते बापान कितें म्हळें ओ म्हजो पोत ओ म्हजो मोगाचो पोत ओ म्हाका मानवाला देखून ह्याच भशेन देवान तुका आनी म्हाका सांगलें ओ म्हजो सेवाक ओ म्हजो साकर ओ म्हाका मानवाला म्हणटाना जुजेर पडल्या बरी कितें म्हणटा आशिर्वाद तुजेर पडटा आब्रामाचेर पडलो आशिर्वाद तुजेर पडटा ह्या आपल्या सेवकांचेर प्रवाद्यांचेर घाल्लो तो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर पडटा आतां कायन आनी आबेल आसले वय मू कायनान आबेला समोसर केलो वय न्ही आशिर्वाद जालो कोण कायन गी आबेल आमी पळयता इसाकाचे दोग पूत आसले कोण जाकोब आनी एसाव वय मू एसावी आनी ताका फटयले म्हणून चीट केले म्हणून तो मागीर रागार जालो आनी दोन हे जाले देश हे जाले न्ही उत्पन्न जाले वय की न्ही एसाव त्या घडये येता न्हू जाकोबाचेर कितें करूंक द्वेशान मात न्ही फरीकपण घेवंक सोदून आसलो वय मू पूण जाल्यार कोण मानवालो एसाव मानवालो की हांगा जाकोब मानवालो पळया न्ही आतां जाकोबाच्या कुळयेंत ते आत्तां आमी आयकलें जुजे आनी 11 जाण आसले वय मू ते 11 जाण देवाक मानवंक नात पूण जुजे मानवालो वय मू कोणाचेर आशिर्वाद पडलो जुजेचेर की त्या 11 जाणांचेर कोणाचेर पळया न्ही साऊल आसलो दावीद आसलो वय मू साऊल राय आसलो दावीद आसलो वय मू दावीद देवाक मानवालो साऊल राय देवाक आशिर्वाद कोणाचेर पडलो सावलाचेर पडो ना दाविदाचेर देखून आज भाव म्हण जेन्ना तूं आनी हांव ह्या प्रमाणे आमी देवाक मानवाल्या तर कितें ताणें बसयलां तें तुका आनी म्हाका आमकां केन्नाय तयार आसा
देखून तांकां ते मानवंक नात आनी जायत्या साकरांक धाडले तरी तांकां तांणी कितें केलें तांकांय ते सपरी चलयले आं शेवटी ताणें आपल्या पुताक धाडलो पूत कोण त्या पर्यंत आपल्या त्या धनयान पुताक धाडलो पण हांगा ह्या संवसार म्हणल्या ह्या मोळ्यांत तुका आनी म्हाका आमकां दवरलां यात्रीक जावन आमी फळ दिजे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां तो आयिल्लो कोण आपल्या पुताक धाडलो म्हणल्यार कोण तो पूत देवान ह्या संवसार इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें ताका सत मानतले असो ताका स्विकार केल्ले असो ताजो मोग करतले असो पूण हांगा ह्या वकलांनी कितें केलें ह्या पुताक धरले म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतलें पूण पुताक पळयतच ते ओकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले आळे दायज असो वारिसदार येया ताका आमी लगड काडया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें जालें गी जेजूक लागाड काडल्यार दायज आमचें जातालें या लागाड काडलेल्यांक सर्गींचें दायज मेळ्ळें गी राज मेळ्ळें गी जेजूक विक्रीत केल्यार जुदासाक मेळ्ळें गी पूण जेजूक स्विकार केल्यार ताजे हेर शिसांक व्हळ्यांनी गी बाबा भयण आज ही सुवार्ता वो शुभ संदेश बरी खबर तुका आनी म्हाका आमकां ती मेळटा आसतना आमी स्विकार करता तर त्या धनयान धाडलेल्याच्या कोणाक आपल्या पुताक स्विकार केल्ल्या बरी स्विकार केल्लें तर तो धनी कितें करता आसलो ह्या वकलांक वेळार घेवन दिल्ल्या खातीर आनी की आशिर्वादीत करता आसलो बदलाक वो कितें करता धनी अशें ताका ताणी धरलो आनी दाका मळ्यांतलो भायर वोण घालन जिवेशी मारलो तर दाका मळ्याचो धनी पाटी येतच त्या ओकलांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात आतां दाका मळ्याचो धनी कोण रचणार कोण आतां सगळ्या सारका संवसार रचणार कोण तो येतच ताणें खंयच्या उद्देशा खातीर हो संवसार रचयल्लो आनी खंयच्या उद्देशान तुका आनी म्हाका आमकां रचयल्लो तो उद्देश आमी फाळी नासतना आमचे तूं कुशी करून आमी जियेल्या तर तो येतलो आनी कितें करतलो ते म्हणाले त्या नश्ट्यांक तो लगड काडटलो आनी आपलो दाका मळो फावो त्या वेळार गेण फारीक करतल्यांक गेणीक दितलो तेंच जातलें भाव भयणीन फावो त्या वेळार गेण दितले म्हळ्यार सर्गींचे रास कोणा बसयलां नश्ट्यांगी अधर्म्यांगी पातक्यांगी जेजू स्विकार केल्ल्यांक देवाचे उतर सत मानतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक देवाक मानवाल्ल्यांक देवाची कुशी पाळिल्ल्यांक सांगा देखून या ओपारी मारपाक आज आमकां आमी तयार करूंक आसा तें दायज जोडचे खातीर तुज्यान म्हणजे आमचें दायज खंयचें सर्गीचें दायज ससनाचें जिवीत तें जोडच्या खातीर ह्या संवसारांत तूं आनी हांव आमी जिवन आसतना ताणें सेवकांक धाडलां प्रवाद्यांक धाडलां मात आपल्या पुताकच ताणें जेजू त्या संवसारांत धाडून ताची खरी वळख ताणें आमकां दिल्या तुका आनी म्हाका आमकां तें दायज जोड दिवच्या खातीर जर तर आमी त्या जेजूक स्विकार करिनासतना ह्या वकलां बरी कितें म्हणटात ताजो तिरस्कार केला ही आमची खुशी आमी केल्या मात्र आमकां जाय जाल्यार बरी आमी जियेल्या देवाक मानवनांतलें जिवीत आमी जिवन आसा तर आमकां ते सर्गीचें राज मेळचें ना देखून तांकां मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतर ताका जेजू म्हणालो पवित्र पुस्तकी हे परी बरो नासलेलें तुमी वाचलां मू बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडुल्लो फातरस जावंक पावलो मुल्या फातर पयलींच्या वाचपांत आमी आयकलें ह्या 11 जाणां भावांक झुजे नाका जालो पूण तो जालो म्हळ्यार तांच्या जिविताक आधार वय मू हांगाय जेजू संवसाराक आयलो त्या जेजू कितें धरलो कुर्सायलो आनी ताका जिशी मारलो पूण ससनाच्या जिविताक जेजू जाला तुका आनी म्हाका आमकां मुल्या पातर म्हळ्यार आधार स्तंभ म्हळ्यार ताजे बागार ताजे वेने ताजे भायर तुका आनी म्हाका आमकां ससनाचें जिवीत ना देखून आज संपूर्ण तरान जेजूक स्विकार करा मात्र न्ही विश्वासी रावा कितें ताका मानता तें जिवीत जियेल्या वरवीं कितें जेजू मुखांतर बापान बसयलां तें तुका आनी म्हाका आमकां खंडीत देव दितलो जर तर आमी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाक मानवाच्या रितीन जियेता तर तसलें जिवीत देवाचे उतर स्विकार करून कितें देवाक मानता तेंच जिवीत जियोंक तसो सरस्पर देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा आदार आशिर्वाद दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.